सर्वेस्पोर तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सामा तेवा परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सुमिया मातेवाचो शुभ वर्तमान आणि आवस्वर 18 वळी 1-5 पर्यंत St. Matthew's Gospel chapter 18 verses 1-5 सकडावरनी वडखोन त्या वेळार जेजूसाची येवन विचारी लागले सर्गीच्या राज्यांत सकटावरनी वडखोन तो जेजून एक ल्हान भुरग्याक आपोवन तांचे मदें उबें केलें आनी म्हळें सत्य हांव तुमकां सांगता तुमी मौन बदलून ल्हान भुरग्यां परी जाल्ल्या खरीत सर्गीच्या राज्यांत रिक्षे नात जो कोण आपणाक इस्कालतो करन ह्या भुरग्यां बरी जाता तो सर्गीच्या राज्यांत वर्तो जातलो आनी जो कोण असल्या ल्हान भुरग्याक म्हजे नांवी घेता तो म्हाकाच घेता देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता जो कोण आपणाक इस्कालतो करन ह्या ल्हान भुरग्यां बरी जाता तो सर्गीच्या राजांत वर्तो जाता आमकां आमी ह्या संवसारांत ल्हान करन सर्गीच्या राजांत व्हड जावचे खातीर जेजूस अशें इल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयण्यानो हें पद तुमी जायत्यांनी जायते फावटी आयकलां जावं पुरो हांव कित्याक गायतांगी म्हळ्यार हर एकल्याक असलींच बोगणां तांच्या काळजांत ह्या मनांत खंडीत आसात म्हणल्यार हांव जाणा आनी तें पद जावन आसा खंय गेलाय ये पाटी तूं ल्हानपणा हांव तुका सोदतां तुजो पत्तो ना ल्हानपणाचे दीस हासचे खेळचे दीस हांव केदीस विसरोसना खंय गेलाय ये पाटी तूं ल्हानपणा हांव तुका सोदतां तुजो पत्तो ना ल्हानपणाचे दीस हासचे खेळचे दीस हांव केदीस विसरोसना आयकलां हें पद तुमी आयकूंक ना केन्ना बोगलां गे तुमकां 2 दिसां पयलें हांव हांगास आमच्या मागण्यासालाच्या मुखार उबो आसलो आनी आमचो भाव बेन्ना वयर टांकेर आसलो आमी ती माप काडटाल्या एक निसणी हाडून तशें हांव ताजे खातीर राखोवन आसतना म्हज्या मुखल्यान क्रिस्तांव एक आवय ल्हानशा बालशाक घेवन गेली ती आवय तिके पळयतना तिके जोरान म्हणल्यार बरी रागान म्हणल्यार बरी वळख नासलेल्या बरी पळोवन गेली म्हाका पूण तें नेणटें बाळ एक 2 वर्सांचें बाळ घुवन घुवन फाटीं पळयता म्हाका घुवन घुवन फाटीं पळयता म्हाका हांसून हांसून फाटीं पळयता म्हाका हांवें हांसो दिल्यो आनी हात हालयले म्हाका हांसो दिवन बरें करून हात हालयले त्या ल्हानशा भुरग्यान कितें समजता तुका आनी म्हाका आमकां कितें समजता तुका आनी म्हाका आमकां आनी आज जेजू तेंच सांगता भाव भयणीनो तुका आनी म्हाका आमकां प्राय जाल्यार जावंक पुरो थोड्यांक 80 थोड्यांक 70 थोड्यांक 60 थोड्यांक 50 थोड्यांक 40 आनी थोडीं तांच्या तरणाटपणाचेर आसा जावं पुरो पूण आज जेजू तुका आनी म्हाका आमकां कितें सांगता आयच्या शुभ वर्तमानांत मातेवाचो शुभ वर्तमान आनी आवस्वर 18 आनी वळी 1-5 सट्टावरनी वडकोण आतां संवसारांत आमी चिंतू पुरो ग्रेस्त वडलो प्रायवंत वडलो काल हांवें एक ल्हानसो व्हिडियो पळयलो त्या व्हडली मांयची प्राय 90 आनी 2 वर्सां आतां योगा शिकयता भुरग्यांक 90 आनी 2 वर्सांची 92 वर्सांची व्हडली मांय आतां हे भुरग्यांक योगा शिकयता तरी त्या भुरग्यांक सांगता मेळोन ती कशी जाल्या भुरग्यां बरी जाल्या
मात्रणी या प्रायरी तुझे हात पाय अशे ती मठ पिता सोडता वयर सकला करता की आतांच्या तरणाट्यांक पाय उखलूंक सय जमचे ना सुटसुडीत सुटसुडीत ह्या प्रायरी ती सुटसुडीत भुरग्यां बरी सुटसुडीत देखून हांवें आनी तुवें आमी जाय भाव भयणीनो भुरग्यां बरी सुटसुडीत प्राय कितली जावं दी ओडोल आयकोंक ना गे तुमी ह्या प्रायरी त्या रुखार सडाचे दुसऱ्यांच्या रुखाचे आयिल्ले पांटे कातरचे आनी त्या गांजील मुसांचे मार खायचे मार केल्यार हांव भियेना हांव सोडिना म्हणून परतून सुडे तिकान घेवन ताका पेट्रोल वतून उलपोवन ते नासकन उडयचे जाल्यार ह्या आमच्या जुलियाना बायक आसली ती उर्बा सुडसुडाय तिच्या ह्या प्रायर तिका ही सुडसुडाय आसा जाल्यार तुका आनी म्हाका आमकां कित्याक ना कितें गे तुका आनी म्हाका आमकां फाटीं ओडटा जावं बरो तुजो या म्हजो आमचो अहंकार या गर्व या संवसारी शिकाप संवसारांतली पदवी संवसारांतलो अधिकार या तुजी गिरेस्तकाय या तुका दिल्ली पदवी जावंक पुरो तुका आनी म्हाका आमकां फाटीं ओडटा परच्या हप्त्यान म्हाका एक पिक्चर मेसेज धाडल्या एका भावान जॉर्ज बुश आदलो USSO प्रेसिडेंट आनी बाराक ओबामा दोगी बसल्यात एका ल्हानशा रेस्टॉरंट ल्हानशा हॉटेलांत खाली एक मेज आसा आनी प्लास्टिकाचे स्टूल आसा दोगी बसून बर्गर खातात आनी एक कोल्ड पियेतात मागीर दिलां थंय हांगा आमच्या गांवांत एक पंचायत असो रिटायर्ड ऑफिसर आपूण ओटलो म्हण चिंता म्हणून आज जनसेवकांक जनप्रतिनिधींक आमी सलाम करचे न्ही म्हळ्यार ते ओटपण पूण हांगासर तुका आनी म्हाका आमकां सकडावनी ओट कोण संवसारान न्ही भाव भयणीन वाचते वयर कितें बरयलां सकडावरनी वोट कोण खंयसर कोण ओड खंयसर कोण ओड जांबरो संवसारांत व्हड मनीस आसात पण हांगा जेजू सांगता सर्गीच्या राजांत व्हड कोण संवसारांत कोणी कितले व्हड आसत सर्गीच्या राजांत व्हड कोण आतां आयका त्या वेळार जेजू सरशी येवन विचारी लागले सर्गीच्या राजांत सकडावरनी वोट कोण सर्गीच्या राजांत व्हड कोण हांगा संवसारांत तुजें म्हणजे आमचें कितलें व्हडपण आसूं पुरो मट्ट म्हणटात मट्ट बारी मट्ट असो गत्त म्हणटात गत्त थोडे शब्द आमकां ते आयकतानाच आमकां समजाचे तुजें तें मट्ट आसा गी तुजें तें गत्त आसा गी म्हणून पण हांगा सवाल हें सर्गीच्या राजांत सकडावनी व्हड कोण तवळ जेसून एक ल्हान भुरग्याक आपोवन तांचे मदें उबे केले आनी म्हळें जेजू एका ल्हान भुरग्याक मुखार हाडून दवरता कोण व्हड म्हूण दाखोवंक कोण श्रेश्ठ म्हूण दाखोवंक ल्हान भुरग्याक जेजू मुखार हाडटात शिसा मुखार आनी म्हळें सतत हांव तुमकां सांगता सत सांगता कितें सत देखून हें सत भाव भयणीनो जे कितें हांगा सावन हांव उसारता आज तुमकां हांव तें उगडापण करता हें उतार सत वडली आमच्या बहिणीन थंय शांतीन बरें करून मागलें थंयसर आदली शिकोवन ताच्या काळजाक रोंबली मात्र ताच्या आजिवितांत ती सत म्हूण ताका कळ्ळें देखून सताक ताणें साक्ष दिली वडोवन तुमच्या भुरग्यांक मुखार दवरनाका भुरग्यांचे शिकाप मुखार दवरनाका भुरग्यांची एग्जाम मुखार दवरनाका जेजूक मुखार दवर हांव तुमच्या भुरग्यां मुखार जेजूक मुखार दवरा तुमच्या भुरग्यां मुखार न्ही थंय भुरग्यांचे शिकाप न्ही भुरग्यांची एग्जाम न्ही भुरग्यांचें ट्युशन कित्याक हांगा जेजू कोणाक मुखार दवरता कोणा मुखार तवळ जेजून एक ल्हान भुरग्याक आपोवन ल्हान भुरग्याक नेणट्या भुरग्याक कालत्या भुरग्याक साद्या भुरग्याक कांयच कितेंच कळीत नासलेल्या भुरग्याक मुखार हाडन तांचे मदें उबे केले आनी म्हळें उबें केलें आनी म्हळें सतत हांव तुमकां सांगता सत सांगता जेजू
आतां हांवें सांगिल्लें तुमकां सत म्हूण मानून घेवंक नाका जाल्यार जेजून सांगिल्लें तरी सत म्हूण मानून घेया न्ही. फादर जेरीन दिवचे उतार तुमकां सत नाही जाल्यार जेजूचे उतार सत न्ही. सतच हांव तुमकां सांगता, तुम्ही मन बदलून ल्हान भुरग्यां परी ल्हान भुरग्यां मरी जायचे जाल्यार तुजें आनी म्हजें आमचें मन बदला जाय. गर्विश्ट मन, हंकारी मन, या वटपणाचें मन आमी दवरना आमी भुरग्यां बरी जावंक जायना. भाव भयणी, मन बदला जाय. हांव तुमकां उक्त्यान सांगता, हांगासर हांव गायन करता जाल्यार ल्हान भुरगीं आसल्यार कशें तीं गायन करतात, कशें तीं नाचतात, कशें तांचे हात वयर येतात, कशें तांचे पॅंकाट हालतात, कशें तांचे पांय हालतात. पूण हांगा आशिल्ल्या प्रायवंतांची मनां बदलाना देखून तांचें कांयच हालना. हांगा आशिल्ल्या ग्रेस्तांचे जावं दी, शिकप्यांचे जावं दी, या प्रायवंतांचे जावं दी, हे पदवेर आशिल्ल्यांचे जावं दी, हांव मानेस्त हांव व्हडलो मंतांच्या कुटुंबांतलो म्हूण कोणाच्या मनांत आसा तांचें मन बदलाना देखून कांयच बदलाना. देखून मन बदला जाय. हांव हांगा येजाक म्हणून व्हडलो शिकोंदार म्हणून म्हज्या मतींत हांवें दवर न्हू उबो रावल्यार तुमच्या मुखार ल्हान भुरग्यां बरी तुमकां सांगाता घेवन तुमच्या सांगाता स्तुती करूंक, आराधन करूंक, या सोम्याक हरसूंक व्हरनूक म्हाका साध्य जायना. भाव भयणी, देखून कोणाची मनां धरून जाल्यार तर जेजू सांगता ल्हान भुरग्यां बरी तुम्ही मन बदलून ल्हान भुरग्यां परी जाल्ल्या करीत, ल्हान भुरग्यां बरी जाल्ल्या करीत सर्गींच्या रासांत रिगचे ना. ना, खंडीत जायना, खंडीत जायना. देखून हांव प्रायंत व्हड जाल्यार म्हाका रावंक जाय, जेवंक जाय, ल्हान भुरग्यां बरी मेळोंक जाय, हांसून खेळून, हसून खेळून, कितें हसून नासून ताळयो पेटून ताका वर्णूंक जाय. जेजू म्हजो सोमी म्हणून सगळ्यांक सांगूंक जाय. हसून नासून ताळयो पेटून ताका वर्णूंक जाय. जेजू म्हजो सोमी म्हणून सगळ्यांक सांगूंक जाय. जेजू म्हजो राय, जेजू म्हाका जाय. जेजू म्हजो राय, जेजू म्हाका जाय. जेजू म्हजो राय, जेजू म्हाका जाय. जेजू म्हजो राय. ह्या दिसांनी साबार जाणांनी म्हाका फॉरवर्ड केला तो विडियो. बापोय गिटार कणीवन बस खेळटा, ताच्या हुस्क्यार ल्हानशें बाळशें ताणें अशें न्हिदयलां. आनी बापोय गायन करतना भुरगें कशें, ल्हान भुरगें 1 वर्स जावना, कशें हात हालयता, ताळयो पेट्टा आनी थोडे फुटी बापाय सांगता तेंय गायन करता. मन बदलून ल्हान भुरग्यां बरी जाल्ल्या खरेंच कोणूच सर्गींच्या रासांत रिगचे ना. हांगा न्ही, हांगा येवेत तुमी मन बदली नाटल्यार वोटान जावन ते येवेत. हांगा रिगी येत, खंयच्या मंडपाक रिगी येत, खंयच्या मागण्या सालाक रिगी येत, खंयच्या इगर्जेक रिगी येत, खंयच्याय जाग्यार तुमी रिगी येत, पूण सर्गींच्या रासांत तुमी रिगची नात म्हणटा जेजू. देखून आमचें वटपण नाका, कितलीय ग्रेस काय आसूं दी. हांवें सांगलां न्ही, कित्याक तुजी लढाय, कसली तुजी बाडाय, कित्याक सरबाराय, कोणाक सर जाय. कित्याक तुजी लढाय, कित्याक तुजी बाडाय, कित्याक सरबाराय, कोणाक सर जाय. नाका भाव भयणीनो. देखून ह्या एका जाग्यार मात तसलें वडपण कोणाक दाखोवंक आमी अवकाश करिना. ह्या वडपण चिंतून हांगासर तसल्यांक आमी तसो सकट सांगाता, सकट सांगाता. ल्हान भुरग्यांक सांगाता घेवन कशीं भुरगीं सांगत आसल्या वेळार ना जातकात, ना धर्म, ना वडपण, ना हांव, ना तूं, ना ग्रेस्त, ना दुबळो, कांयच तसलें कसलेंच चिंता आसूंक नजो. आसा तर आमी सर्गींच्या राजांत रिगची ना. नाका. देखून हांगासर आमी अशें तुमकां चलोवन व्हरता की कोणेय चिंतू नजो. ल्हानांक तशें व्हडांक तशें सगळ्यांक सांगाता घेवन आमी वचता न्ही. किर्तन 8:2, किर्तन 8 आनी 2 ल्हान भुरग्यांच्या दुदाच्या बाळकांच्या तोंडां सयत पळया न्ही स्तुती येता, स्तुती असली स्तुती, खरी स्तुती.
ऐका ल्हान भुरग्यांच्या ल्हान भुरग्यांच्या आणि दुधाच्या बाळांच्या तोंडात दुधाच्या बाळांच्या तोंडांत तूं तुजी स्तुती करूंक लायताय अशें तूं तुज्या दुस्मनाक खालतें करताय. देखून ल्हान भुरग्यां मुखार आनी जेजू दुसऱ्यांक खालतें करता. हांगा जाल्यार शिसांक खालतें करचे खातीर जेजून ल्हान भुरग्याक मुखार हाडलें. देखून हांगासर ल्हान भुरग्यां येयल्या वेळार म्हाका व्हरतो संतोश मात्रणीक तांकां जायते फुडें मुखार हाडून हांव गायन करूंक लायता. कित्याक आमी व्हडांनी तांचे तावन शिकायचें म्हणून. आदल्या हप्त्यान एक ल्हानसो व्हिडिओ म्हाका आयलो. एकलो भुरगो ताणें हांगा कॉलार मायक बसयला आनी एक 2-3 मिनटां अशें तो ताज्या तेलुगू भाशेन तो देवाचे उतार दिता गी. ल्हानसो भुरगो कांय 3 वर्सां येना प्राय ताजी. हन अशें धैर्यान अशें कदें म्हणटा ते खत्री म्हणटा आमी भावार्थाची खात्री. आमकां कळीत आसुनी आमी आमच्या भावार्थाक साक्ष दिवंक बी येता. आमी कोणाक सांगायचे तुका फट मारूंक धैर्य आसा जाल्यार म्हाका सच सांगूंक की धैर्य आसा म्हणचे. तुका फटी मारूंक धैर्य आसा तर म्हाका सत उसारूंक की धैर्य आसा म्हणचे. ही जावन आसा साक्ष. कितलोसो लोक आमच्या समाजांत फटी मारूंक धैर्य घेता न्ही तरी हांवें आनी तुवें आमी सत उसारूंक कित्याक धैर्य घेवंक नजो. मतींत व्हरा लोक फटी मारता आनी फटी मारून ते हेरा मुखार उलोवंक खुशी व्हरता धैर्य घेता तर हांवें आनी तुवें आमी सत उलोवंक कित्याक धैर्य घेवंक नजो. देखून आमी म्हणटा म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भियोंक लायनाका म्हाका करपा दी जेजू म्हाका पयस करनाका म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भियोंक लायनाका म्हाका करपा दी जेजू म्हाका पयस कर. उठल बायेन जुलियाना बायेन तिका धैर्य कोणें दिलें. रुकार सोडोंक एको कोळसा तितलो ओड पट्ट बांदलें कोळसा तो तिणेंच म्हळें हे कोळसो तितले मूस बसयल्ले ते गांजील मूस आनी तें गांजील मुसांचे पट्ट तिणें सुडयेतीक पेट्रोल घालन तें रुकार सोडून उलपय जाल्यार तिका धैर्य कोणें दिलें तिणें सांगलें म्हजो जेजू म्हजे सवे आसा. धैर्य दिता बळ दिता सदां बळटा जिवीत मोजे सफल. आज भाव मनी हें धैर्य जोडा हें बळ जोडा जेजूक आपणावन पूण हें जोडीचें जाल्यार तुवें आनी हांवें आमी ल्हान जायचे. आमचें व्हडपण घेवन आमी केदेंक हें धैर्य हें बळ हें जैत जोडूंक जायना खंडे जायना. तुजी प्राय मुखार दवरन या तुजी जानवाय मुखार दवरन तुजी पदवी अधिकार मुखार दवरन आमी जियेल्यार जायना. देखून जेजू कितें म्हणालो अशें सांग तुमी मन बदलून ल्हान भुरग्या परी सल्ल्या करीत सर्गींच्या रासांत रिगचे नात. जो कोण आपणाक खालतो करीचे आपणाक खालतो करचें म्हळ्यार खाली करचें. भुरग्यांक तें व्हडपण आसा गे. हांवें सांगलें मिसाच्या सुरवेर परतून ल्हान प्राय जोडूं म्हाका नाका पूण ह्या प्राय सडटाना हांवें आनी तुवें आमी आमकां आमी खालतीं करना ल्हाना भुरग्यां बरी जायची. सगळां सांगाता कोणी ल्हान येवं दी व्हड येवं दी सगळां गी. आमच्या सांगाता घेवन म्हणल्यार बरी. आमी वाचता न्ही मार्काच्या वांजेलांत 10:13-16 मार्क चॅप्टर 10:13-16 ल्हाना भुरगीं आवय बापाय ल्हाना भुरग्यांक जेजू हाडटाना शिसांनी आडयलें खंय ऐका. आपल्या ल्हान भुरग्यांचेर जेजून हात दवरचे खातीर लोकांन तांकां ताचे सरशी हाडली. लोक ल्हाना भुरग्यांक जेजू हाडटा ल्हाना भुरग्यांक हाडटा तांकां ल्हानकण हाडूंक ना. ते अशीच कितें करतात पूण हाडलेल्यांक शिसांनी बेस्टायली आनी आड मारल्या तांकां. पयस सरा म्हणून आपड नाकात लगेच सरा नाकात. हे हाचे बॉडी गार्ड दिसता. शिस जेजूचे बॉडी गार्ड. लोक भुरग्यांक जेजू अशें हाडूंक सोदता. देखून म्हणजे एकांतार आसा न्ही भुरग्यांक येवंक सोडा म्हजे सरशी
भुरग्यांक करूंक सोडा म्हजी खोशी भुरग्यांक येवंक सोडा म्हजे सरशी भुरग्यांक करूंक सोडा म्हजी खोशी म्हजे सरशी येयात तुमी भुरग्यानो पाटलाव म्हजो करात म्हज्या बाळानो म्हजे सरशी येयात तुमी भुरग्यानो पाटलाव म्हजो करात म्हज्या बाळानो भुरग्यांक येवंक सोडा म्हजे सरशी भुरग्यांक करूंक सोडा म्हजी खोशी भुरग्यांक येवंक सोडा म्हजे सरशी भुरग्यांक करूंक सोडा म्हजी खोशी कितें केलें शिसांनी पूण हाडलेल्यांक शिसांनी बेस्टायली शिसांनी बेस्टायली जेजू अशी येतल्यांक कोणी बेस्टयतात जाल्यार आतां मुखार ऐका हें पळोवन जेजू भोव चड नाखुशीत जालो जेजू नाखुशीत जाता तुमची भुरगीं जावं दी कोणी जावं जेजू अशी येतल्यांक कोणी आड येता जाल्यार जावं हांव या तूं या आमी कोणी कोणाक आड येता जाल्यार हें पळोवन जेजू जेजू भोव चड नाखुशीत जालो जेन्ना आमकांच आमी जेजू मुखार हाडटा या जेन्ना आमच्या भुरग्यांक आमी जेजू मुखार हाडटा जेजू भोव संतोश भरीत जाता देखो कोणाक जेजू अशें हाडटाना जेजू भोव संतोश भरीत जाता हांवें सांगलां न्ही लुकाच्या वांजेलांत 15 वर्सांत एका पातक्याच्या परतवण्या थंय सर्गीच्या राजांत दुता मदें देवदुता मदें वर्त संतोश जातलो म्हणून ऐका लूक चॅप्टर 15 वर्स 7 हांव तुमकां सांगता पश्चातापाची गरज नातल्या 99 नितीवंता प्रास पश्चाताप बघून जिनी बदलतल्या एक पातक्याचेर जिनी बदलून जेजू अशें येतलें एका पातक्याचेर सर्गी चड संतोश जातलो त्याच भाशेन तुका आसतू ह्या हेरांक जेजू अशें येवचें पळयतना जेजू भोव संतोश जाता देखून कीर्तन 100:4 सांगता न्ही कितें म्हणटात कीर्तन 100:4 जेजू अशें येताना कशें येयचें आमी हांवें सांगलो हांसोनूय येयात नासोनूय येयात आयकूंकूय येया जेजू सोमिया हांसोनूय येयात नासोनूय येयात आयकूंकूय येयात कशें जे अर्गां दिवन ताच्या दारवटांतल्यान भितर सरा भितर येताना आमी जाय गी नाका गी म्हणून व्हडलें वजेकान येवन येवचें न्ही भाव भयण अर्गां दिवन ताच्या दारवटांतल्यान भितर सरात स्तुती गितां गावन ताच्या आंगणांत येयात देखून ताच्या आंगणांत आसतना ल्हान भुरग्यां बरी लेकी नाकात कोण आसा कोण ना म्हणल्यार आमी पळोवंकूच नजो हांव गायता म्हज्या हांव नाचता म्हज्या हांव हात दलयता म्हज्या हांव बोब मारता म्हज्या दुसऱ्यान दाखोवच्या खातीर न्ही भियेनाकात दुसऱ्यान दाखोवच्या खातीर चिंतूनी करिनाकात हो हांव येयला म्हाका सगळ्यांनी पळयचे हात उबारलेले पळयचे हात हालयलेले पळयचे नाचलें पळयचे बोब मारलें पळयचे तशें न्ही म्हज्या जेजू खातीर गायता हांव जेजू खातीर गायता जेजू खातीर गायता हांव जेजू खातीर गायता म्हजो जेजू खातीर गायता हांव जेजू खातीर गायता म्हजो जेजू खातीर गायता हांव जेजू खातीर त्या खातीर नाचता दलता या मागता या उठता या धांवता म्हज्या जेजू खातीर वास मुखार शिसांनी ताका आड येयल्या वेळार जेजू कितें म्हणलो हें पळोवन जेजू भोव चड नाखुशी जालो आनी शिसा लागीं तो म्हणलो ल्हान भुरग्यांक म्हजे सरशी येवंक सोडा या ल्हान भुरगीं जावन म्हजे सरशीन येया व्हडपण काण घेवन न्ही आमी कितले व्हड जावं दी आमी जेजू ल्हान भुरगीं जावन येजे तुजें बाळ हांव तुजें बाळ सोम्या
तुझें बाळ हांव तुझें बाळ सौम्य हर एक दीस हर एक घडी गुणकची सकत भोगता तुझें बाळ हांव तुझें बाळ त्या दाळा मात तो आमकां उखलता ताच्या उस्क्यार दवरता आनी त्या दाळा आमी म्हणूंक शकता जेजूच्या मोगांत हांव रावता जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता जेजूच्या मोगांत हांव रावता जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता तो म्हाका धलयता तो म्हाका न्हिदयता तो म्हाका धलयता तो म्हाका न्हिदयता शांतीच्या बोंद्राक पावता शांतीच्या बोंद्राक केवल ह्या एका जाग्यार मात्र तो स्वतंत्र तुमकां आसा तुमकां तुमी जेजूच्या हातान घालूंक तुमकां तुमी जेजूच्या उस्क्यार दवरूंक ह्या जाग्यार मात्र तो मोग आपणावंक तो मोग तुमी भोगूंक जोडूंक मात्र न्ही तो आपणावन हेरांक दाखोवंक एक अवकाश तुमकां मात्र न्ही हांगासर तुमकां ती खरी वाट आमी दाखोवनास देखून स्वतंत्र रितीन काही वत्ताय ना बलात्कार ना हांगासर येवन जेजूच्या मोगांत आसूंक रावोंक जियोंक मुखार कितें मास्तय तांकां आडयनाकात तांकां आडयनाकात कित्याक देवाचें रास तसल्यांचें ससय तांकां आडयनाकात आडयतल्यांक राज ना शीस जावन दीत या कोणी जेजूचो पाटलो केले कितेंय आसूं दीत जेजू जशें आडयतल्यांक सर्गीचें राज ना बदलाक आमकां सामी कालतें कन ल्हान भुरग्यां बरी जाल्ल्या करीत ल्हान भुरग्यां सांगाता घेवन हेरांक ल्हान भुरगीं म्हणल्या बरीत म्हळ्यार प्रायंत न्ही तसलो मनोभाव घेवन आमी येता तर तुजें आनी म्हजें आमचें सर्गीचें राज राज सर्गीचें देवा बापाचें परजोळीत तें सोबीत मोतयाचें तयार केलां आमकां देवान मोगान तें शाश्वीत तें आमचें बिडारस देखून त्या सर्गीच्या राजाक वसाचें जाल्यार हांगासर आमी आनी की ल्हान जायचे भाव आमी ल्हान जायचे म्हळ्यार खालतीं जायचे सादीं जायचे बोळीं जायचे लुकाच्या वांजेलांत हांव 10:21 सांगता न्ही ल्हानाक तो उगडापें करता ल्हानाक तो सर्गीच्या राजाचे गोठ मिस्तेर सता तो कळीत करता आनी बुदवंतांत तो लिपयता म्हणटा ऐका लूक चॅप्टर 10:21 तेच घडये जेजू पवित्र आत्म्यातय संतोषान भरून म्हणालो बापा सर्गा संसाराच्या धन्या जाणट्या आनी बुदवंता तावन लिपोवन दवरलेले जाणट्यांत हांव लिपयता बुदवंतांत हांव लिपयता ग्रेस्तांत हांव ओडपण आसलेल्यांत हांव तो लिपयता भाव भयणीनो देखून हांगा येयल्या वेळार आमी ल्हान जाय न्ही तुजें तुमचें ओडपण कितें आसा तुमचेंतल्या दवरा तुमच्या घरांनी कुडांनी ऑफिसांनी हांगा येयल्या वेळार सकड जेजू मुखार ल्हाना भुरग्यां बरी देखून हांगा लोक सडटाना आमी कितले बरें ल्हाना भुरग्यां बरी धरणीर बसूंक ना गे बसूंक आमकां कांय लज बगल्या गे अमर्याद बगल्या गे कितले जाण आमचे तरणाटे भाव भयणी शूज घालून आयले अरे शुजा सांगात आतां बसोवन धरणीर बसोवन तांणी ल्हान भुरग्यां बरी कालतेपणान तांणी देवाचें उतर आयकलां सगळो दीस आशिर्वाद कोणी कितें चिंतून संवसारी मनीस कितें चिंतूनी तूं हांगा चड संवसारी मनीस हांगा येयल्यार चड दीस हांगा रावंक शकना संवसारचें वडपण घेवन कोण हांगा येतात भितर येतात ती चड वेळ हांगा भितर रावनात चड दीस हांगा रावनात पूण कोण सादी बोळी आमी वचता न्ही माते वचवांजेला वचवर 5 आनी ओल्ड 5 मॅथ्यू चॅप्टर 5:5 सादी बोळी कितली सादी आनी बोळी कितली भागी पृथ्वी जातली तांचें दायज सगळी पृथ्वीच आमचें दायज हांगा आमची पृथ्वी खंय आसल्यार आमचें दायज आमी खंय सर सांगाता बसूंक शकता खाली हांगा भितर मात्र न्ही भायर रुकामळां ती खंय न्हंय तडीर या दर्या तडीर खंय आमी बसूंक शकता सगळी पृथ्वी जाता तुजें म्हजें आमचें दायज पूण कोण वाचती वळ सादी बोळी आनी बोळी मात्र गरवी हंकारी न्ही देखून आमकां आमी खालती करया सादी करया ल्हाना भुरग्यां बरी करया सदां कितें जाता पाटी आयच्या शुभ वर्तमानेक जो कोण आपणाक खालतो कर न्ही ह्या भुरग्यां बरी सदा भुरग्यांक मुखार दोन भुरग्यां बरी जाता
तो सर्गींच्या रासांत वरतो सतलो फळ्यांनी सगळ्या पळयत पुस्तकांत भुरग्यां बरी जाय म्हणा इंजिनियर जाया डॉक्टर जाया वोगाले म्हणटात शिक्षक जाया बोधक जाया म्हण खंय बरोवंक ना भुरग्यां बरी जाया म्हणटा जेजूच्या खंयच्या शिकोवण्यान ताणें कोण पदवेदार जा अधिकारी जा प्रायम मिनिस्टर जा प्रेसिडेंट जा म्हण सांगो ना भुरग्यां बरी जाया देखून हांवें कंतार केला जाया तुमी भुरग्यां बरी पावता तुमी सर्गी घरी जाया तुमी भुरग्यां बरी पावता तुमी सर्गी घरी नितळ मोनाची पवित्र काळजाची सर्गी राजाक पावतात खरी नितळ मोनाची पवित्र काळजाची सर्गी राजाक पावतात खरी ल्हाना भुरग्यां बरी जाल्ल्या करीत तो सर्गींच्या जो कोण आपणाकच घालतो खन ह्या भुरग्यां बरी जाता तो सर्गींच्या रासांत वरतो सतलो पळ्यांनी आमकां हांगा व्हरता जावंक नाका बा भयणी तुवें आनी हांवें आमी कितें सुचिंचे नाका हांगा व्हरता जायचे हांगा व्हड जायचे हांगा व्हडलो काले आमी संवसार जोडीचे नाका पण आमी जायचे संवसारांत आसतना देवाची खरी भुरगीं मातेवाचो शुभ वर्तमानावसर 5:9 सांगता ल्हाना भुरग्यां बरी जातकात लेकीन आसतना वडपण लेकीन आसतना हांव म्हजें म्हणलें चिंतीन आसतना आमी कशें ल्हाना भुरग्यांक पळयता आयका मॅथ्यू 5:9 समाधान हाडूंक वावुरतात तीं कितलीं भागी तांकां देवाची भुरगीं म्हणटले देवाची भुरगीं ल्हाना भुरगीं जावं दी प्ले स्कुलांत जावं दी हातूं खेळा मैदानार जावं दी खंयच्या एका जाग्यार ल्हाना भुरगीं केन्नाय कोणी जात धर्म कुळी वडपण या कितें चिंतून आसचें पळयलां की तुवें आसल्यार म्हाका सांगा खंय म्हणी आरोन धरतात पोटलून धरतात एकामेका आसल्या ती एकामेकाक वयतात आयल्या वर्स न्ही काले हांवें तें आयकलें तें एक डिबेट आसली एक वर 2 वर्सांचो भुरगो खंय गेल्ल्याक देव मंदिराक गेल्ल्याक थंय वचून ताका भायर काडन पुराय तो अशुद्ध म्हणून भुरग्यां तें अशुद्धपण आसा भुरग्यांचें मन अशुद्ध ल्हानपणार आमकां कशें रचलां किर्तन 8:5 सांगता तुका आनी म्हाका आंजा बरी रचलां खंय तूं आनी हांव मी जल्मातना पातकी जावन हंकार घेवन आमी जल्मोंक ना भिये नाकात तरी पूण तुवें ताका देवदूता प्रास इल्लो ल्हान केलाय देवदूत म्हळ्यार कोण आंजा म्हळ्यार कोण जाणा आमी देवा सारके संपूर्ण ते बरे आत्मे पवित्र ते पण आमकां रचतना देवान आंज आतावन तितकेशे देवदूता प्रास इल्लो ल्हान केलाय इल्लोसो ल्हान केला संवसारांत दवरून देवाक वळखूंक जाणान जावंक ताचो मोग करूंक आनी सदांच ताका मानवता तें करूं देखून आमी जल्मातना खंयचेंच वडपण घेवन जल्मोंक ना पूण हांवें एक पिक्चर मॅसेज पळयली भोवशा त्या भुरग्याचो पांय आनी एका पांया वयर दवरून तांणी भोवशा फोटो काडला आतांत बालशें आसतना अंकार जाल्यार व्हड जाता आनी कितें जाता आगी कोण ना म्हणून एक ल्हानशें बालशें जल्माला मात्र चरको बुरको फुटफुटीत आसा ताजो पांयाचेर घालून एक फोटो काडल्या आनी तोंडांत ताका कालेंगी दिला दवरूंक ह्या ल्हान प्रायर तितलो अंकार जाल्यार व्हड जाता आनी कितें जाता कोण ना म्हणून ना तें भशें कोणें केलां ल्हाना भुरग्यांक ना हंकार ना मोसर ह्या विशयान आमकां आतां वेगळीं आयको मेळटलें ल्हाना भुरग्यांचें जिवीत कितें मन कितें काळीज कितें चिंताप कितें उतार कितें आनी हें सगळें ताजें कितें म्हणटात हाल भाव म्हणटा न्ही साल म्हणटा आमी साल समकोण कितें म्हणल्यार आमकां कळटलें आयच्या दुसऱ्या वचपांत कोरिंदकारां पयलें पत्र वचप 13:4-13 आतां हें सगळें बरयलां आतां आमी आयकता न्ही तें कोणा तें आमचें थंय न्ही व्हडांतय न्ही कितें बरयलां थंय मोग सोंसणीक ताज्या पयली वळ कितें थंय वयर कितें बरयलां
मोग मोग भुरग्यांक ते आसा एकच एक मोग देखून ताणें सांगलें ह्युमॅनिटी इज अवर रेस लव इज अवर रिलीजन म्हणून हांवें जायते फावटी हांवें सांगलां न्ही मनशापण जायचे तुजें आनी म्हजी जात आनी मोग जायचे तुजो आनी म्हजो आमचो धर्म देखून हांगा मोगा विशयांत कितें बरयलां 4थ्या वळींत तावन मोग सोंसणीक सोंसणीक सोंसून व्हरता खरो मोग देखून भुरगीं एकामेका कितें लडायकान पडल्यार लुटून पडल्यार इल्ल्या वेळार मागीर ती सोंसून व्हरतात मागीर विसरातात ल्हान भुरगीं मोग सोंसणीक मोग दयाळ आनी दयाळ दायेन बरलो खूब म्हणटात बॉक्सांनी आसो खंयसर मोग आसा थंयसर बॉक्सान आसो आनी खंयसर मोग म्हणलो ना थंयसर बॉक्सांनी म्हणलें खंडीत ना मोगा वरवीं मात बगसूंक जाता शिवाय मोग नातल्या कडेन खंडीत बगसूंक जायना कोणाकय जायना तुकाय जायना म्हाकाय जायना आनी पयलें मोग आसा जें आमकां देवाचो मोग केल्या शिवाय तो मोग आपणावंक जायना आनी तो मोग आपणायल्या शिवाय आमकां हेरांक बगसूंक जायना देखून आमी मागीर गुम्मा गुम्मा आमी आमच्यो सोंड्यो दाखयता जेन्ना मोग ना तुजे थंय आमी कोणाक मेळटो ना आनी आमी पुराय मुस्कारां दाखयता मुसुंडा दाखयता सोंड्यो दाखयता तुमकां बेजार जावं पुरो कित्याक म्हाका दाखले ती जेत्त पडटात मोगाचो संकेत कितें मोगाचो संकेत कितें आतां हांवें म्हळें न्ही ल्हानपणाचे दीस हासचे खेळचे दीस हांव के दीस विसरूं ना आयकोना खंय गेलां ये फाटीं तूं ल्हानपणा हांव तुका सोदतां तुजो पत्तो ना ल्हानपणाचे दीस हासचे खेळचे दीस हांव के दीस विसरूं ना वो कितें आज पोदां म्हणटा म्हण चिंती नाकात प्राय कितली वाडोवन दी आनी चडोवन दी तुजें आनी म्हजें आमचें जिवीत हासखोरें जायचें आनी तें जाता केन्ना तूं आनी हांव खरेंच आमी मोगान भरलेल्या वेळार मोग नातलेल्या कडेन खंडीत हांसोनात देखून मोग मोसोर करिना मोग मोसोर करिना आपलीच बडाय उलयना भुरगीं बाडाय उलयतात गी भुरगीं गुंप आसतना हांव तूं लिडर हांवें सांगलें ऐकाचें म्हणटात गी ना बाडाय आतां ल्हाना भुरग्यां मुखार दवरून हें सगळें समजून घेवया आमी भुरग्यांक ते बाडाय आसा गे मोसोर आसा गे राग आसा गे ना बाडाय उलयना हंकारान बरा ना हंकार म्हणलो ना हांव म्हजें म्हणलें चिंतापूस ना भुरग्यां थंय ल्हाना नेणट्या भुरग्यां हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंतापूस येना भाव भयणीनो आनी जेन्ना तें चिंताप तुजें तें येवंक सुरू जाता तूं भुरगो न्ही भुरगें न्ही तूं म्हणटाय हांव व्हड जालां आय एम एन एडल्ट तें व्हड म्हळें न्ही आमच्या लिंडान मागलें न्ही एक तरणाटो मनीस आपली साल कशी सांबाळीत न्ही उतार काण दिलें ताणें देखून तुका आनी म्हाका आमकां परतें कालतें करूंक ल्हाना भुरग्यां बरी करूंक जाय जे तुका आनी म्हाका आमकां देवाचें उतार किर्तन 119 वळी 9 to 11 Psalm 119 verse 9 to 11 तुका आनी म्हाका वाडटना प्राय सडटना परत तुका आनी म्हाका आमकां ल्हाना भुरग्यां बरी करीचे जाल्यार एकच वाट खंयची ती वाट वाचतें Psalm 119 verse 9 to 11 तरणाटो मनीस आपली साल निर्दोष कशी सांबाळी भुरगेपण भुरग्याचें काल्यां भुरग्यापण उतरोवन तरणाटो जाताना शिंगा पडटाना आपली साल कशी सांबाळीत तुज्या उतराक पाळो दिवन पळया न्ही तुका आनी म्हाका आमकां कालतें करीचें जाल्यार एकच वाट व्हडो कोणें एका भयणीन मागलें न्ही हांगा देवाचें उतार दिवन तुमी आमकां कालतें केल्यात आमकां हांगासर जिवीत जोड दिलां एकच वाट भाव भयण आज हें मिसांव मुखारसून वरीचें जाल्यार देवाच्या उतरां वरवींच आमी आमची व्हडविकाय आमचें व्हडपण उलोवन गेल्यार कोणीय हांगा येवची नात
सगळ्यांकी सांगाता घेवन सगळ्यां सांगाता मेळोन जावं पुरो तांकां तितली जानवाय ना, जावं पुरो तांकां तितलो अनुभव ना, जावं पुरो तांचे थंय तितले कितें म्हणटात संवसारीक रेस्काय ना, जावं पुरो तांकां 10 सांगाता बसोन जिवचे एक अनुभव ना, ते खंयचे गरजेचे न्ही, ते आमी पळोवचेय न्ही. बदलाक सगळ्यांकी सांगाता घेवन मोसर करिना, बाडाय उलयना, आनी कितें करिना. मोग मर्यादिविणे चलना. मर्यादिविणे खंय मोग आसा थंय मर्यादा आसा सगळ्यांकी. देखून तो जेजू केदाळे कोणाक उलयतना कशें उलयलो. जोन्स वांजेला वाचो 4:21 कितें म्हणटा. जॉन चॅप्टर 4:21. जेजून तिका म्हळें मुझे उतर सत मन बाये. बाये, बाबा, बाळा, पुता, बंगारा, राजा, हे भुरग्यांचे उतार भाव भयणीनो. हे भुरग्यांक संबोधीत करचे उतार. बाबा, बाये, बंगारा, बाळा, पुता, राजा. आमची मालकडी आमकां कित्याक त्या अशें म्हणटात. कशें आसाय पुता, कशें आसाय बाळा, कशें आसाय माग. तुझ्या हांगात हांव न्ही जेतें मोन बदलो न्ही जे. बाबा, बाये, बंगारा. आनी हांगा बदलो ना जाल्यार कसो आय रे, कसो आय गो रे, आनी गोत येता. चिंतून पळया भाव भयणीनो, चिंतून पळया, वैगिनेंगी पळया. कित्याक हांव व्हडतो ल्हान तान आंबे म्हणल्या बरी तूं तुळयांत. हांगाच कळटा, तुज्या भाशेंतच कळटा. आमी कितली व्हड जाल्यार ल्हानाक आमी त्या प्रमाणे भुरग्यां बरी आमी स्विकार करता. बाबा, बाये, बंगारा, पुता, राजा, बाळा म्हणून. हांगा जेजू म्हणटा. जेजून तिका म्हळें मुझे उतर सत मन बाये. बाये. आज तुमच्या वनी कितल्याक व्हड आसतल्यांक नांवान आपोवचें न्ही. बाबा म्हण आपया, बाये म्हण आपया. खरो मोग आसा तर, खरो मोग आसा तर भाव भयणीनो. हे रे गो आपल्या दोरे मी पासोला सिदो जाता मागीर. आनी तूं मस्त आसा शिकोवंक. तुमकां दुखता जावं पुरो हांव सांगता नासले दाखले दितना. आनी ह्या वरी आमचे संबंध तुटतात. वो म्हाका मर्याद दिना, म्हाका वो उठबोस करता. हांगे रे, हें कर रे, तें कर रे, वस रे, बस रे म्हूण तूं जाता बॉस आनी तो जाता गाडाव. हांगा बरयलां खरो मोग मर्यादिविणे. वाचती वळ. मोग मर्यादिविणे चलना. चलना. भुरग्यांच आसलें मोन आसा जाल्यार आमी मर्याद दिता एकामेकाक. बाबा, बाये, बाबा, बंगारा म्हणून. आनी त्या प्रमाणे आमचो संबंध वाडटा आनी सडटा भाव भयणीनो. आनी कितें जाता. मोग आनी कितें करता. स्वंत अदाय सोदिना. स्वंत म्हज्या फायद्या खातीर मोग केल्या पावना. आमी केन्नाय आमच्या फायद्या खातीर मोग करता जाल्यार तो मोग न्ही. आमचो त्याग करून आमी मोग करता जाल्यार तो खरो मोग. हांवें सांगलां मोग करूंक म्हाका जाय जेजू, वेंग मारून तुज्या कुर्साक संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी, पावला हांव तुजे सरशी. मोग करूंक म्हाका. त्याग नातलेलो मोग खरो मोग न्ही भाव भयणीनो. त्याग नातलेलो मोग खरो मोग न्ही. आमी त्याग करूंक पडल्या रिवण्णी. आमी जेविनातल्या रिवण्णी आनी एकल्याक मोगान हांव ताका केल्याक दिता तर. हांव बरें न्हेसना जाल्यार रिवण्णी मोगान आनी एकल्याक न्हेसोंक दिता तर. हांव कितें कश्टार पडल्यार रिवण्णी हेरांच्या कश्टांत हांव पावतां तर. तो मोग खरो मोग. देखून कितें वाचलें तर. स्वंत अदाय सोदिना. स्वंत अदाय सोदिना. देखून तुका सगळें बरें जायचें, बरें जाय, तुवें बरें बरें खायचें, तुवें बरें बरें आसाचें, तुका सगळ्यांनी बरें बरें म्हणचें, हरांक मात्र ना. मोग सगळ्यांचें बरेंपण आशेता. रागार जायना. रागार जायना.
अपकार मनान दवरिना. आता राग जायना म्हळ्यार राग पाड न्ही भियेनाका जेजूक राग येऊ नये. नितीचो राग पाड नाही, सताचो राग पाड नाही. पण कोण राग दवरून तू मुसुंडां दाखोवन मुस्कारां दाखोवन सोंड्यो दाखोवन तो पाड, तुजी भलायकी पाड जाता. तू मानसीक जाताय मात्र न्ही तुज्या तुका काळजां ती बरें प्रेशर पडटा, हार्ट अटॅक जावन आनी सगळें जावन टेन्शन जावन मागीर पिडेस्त जाताय. मागीर पाटी एफेसकारांक बरयल्लें पत्र वचप 4:26 वाच. ह्या पासत सर्व कापाटीपण तुम्ही पयस करा आणि एकामेका सत उलया. कित्याक आमी समेस्त एकच कुडीचे सांदे. तुमकां राग येवचो आसा, रागान तुमकां पातकाक वडचे नाका. तो राग दवरून तुम्ही पातकांत रावचे नाका, जियोवचे नाका, वडचे नाका. तुम्ही सगळो दीस रागान रावचेय न्हय. राग नितीचो राग सदाचो राग गरजेचो, पूण सगळो दीस तो राग दवरून रावचे न्हय. जेजूक राग येवं ना गे. सूम काण घेवन चाबूक काण घेवन ताणें धांवणूक ना रागान. देवाक राग येना, देवाक राग येता की ना. हाच्या पयल्या वचपान आमकां आयकूंक मेळटालें निमाणी वळ, धवी वळ. आयजा 66:14 वाच. निमाणी वळ. सर्वेस्पराचो हात ताच्या सेवकाक उगडाप जातलो आनी पूण ताच्या दुस्मनांक ताचो क्रोध. ताच्या दुस्मानांक सर्वेस्पराचो क्रोध उगडाप जातलो. देखून देवसाराचो मोग कर म्हणून काही सांगूंक ना, या वायटाचो मोग कर म्हणून काही सांगूंक ना. वायटाचे झुजतना राग नातल्यार झुजूंक जायना. कोंबे झुजचे पळयल्या तुमी. पयल्यान तांकां राग अडयतात, साळ वयतात, ताका एकामेकाक लागीं आनी पयस करतात. मात न्ही थोड्यांक काल्यांक पिवयतात. मात न्ही ती राग तांकां दाखोवच्या खातीर बाली तांच्या पांयांक बांदतात बालो अडयतात, मागीर झुजूंक सोडटात. हांसोन झुजल्यार तूं मागीर येताय कागसाच्या पोंडाक. पण हांगा देवाचें उतार सांगता दीस बुडच्या पयलें तुजो राग तूं पयस कर. देखून खरो मोग राग दवरिना आनी अपकार मनान दवरिना. आनी कोणी अपकार केला, उपकार करच्या बदला उपकाराला अपकारा म्हणटा. अपकार दवरला तर व्हडली, ताणें अपकार केल्यार तो मतीन दवरून म्हजो वेळ येता तुका शिकयता म्हणून मतीन दवरिना. अन्याय पळोवन संतोष पावना. पळया न्ही गी, कोणाक अन्याय जाताना मोग आसल्यार संतोष पावना. ते अन्याय खातीर झुजाचें म्हणटा. आमी वाचता न्ही इसाया चॅप्टर 1:16-17. विद्विसो पक्षी घे झूज म्हणटा, लढाई कर म्हणटा देवाचें उतर. ऐका आयसाया चॅप्टर 1:16-17. तुमकांच दुया नितळ जाया. तुमचें खोटेपण म्हज्या दोळ्या मुखलें पयस करा. आनीक वायट करिनाका. बरें करूंक शिका. न्याय नीत सोदा. कष्टतल्यांक आदार दिया. अनाथांक न्याय करून दिया. विद्विसो पक्ष घेवन वाद करा. पळया सांगलां थंय. दुबळ्या धाकट्यांचो विद्विसो अनाथांचो पक्ष घेवन वाद करा. देखून अपकार मतीन दवरिना मात्र न्ही अन्याय पळोवन संतोष पावना. देखून अन्याय पळोवन संतोष पावनाका, ताळयो पेटनाका. अन्याय जाताना तुवें सता खातीर सांगलें फोटी मारून कोणी धैर्य घेता जाल्यार तुवें सत उलोवंक कित्याक धैर्य घेवंक नजो. फोटी मारूंक तुमचे दुस्मान धैर्य घेतात जाल्यार सत उलोवंक तुवें आनी हांवें आमी कित्याक धैर्य घेवंक नजो. देखून अन्याय जाल्लो म्हणून वगेत रावना. बगार सत जिखलेलें पळोवन संतोष पावता. सत जिखलेलें स्वताक जीख मेळाचें बाबा. कोणी तो जावं दी, तुवें आनी हांवें आमी सता खातीर जियेचे, सता खातीर झुजाचे, सता खातीर आमी वावरीचे. सत जिखलेलें पळोवन संतोष पावता. संतोष. आतां सत म्हळ्यार कोण? जेजू सत जावन संवसाराक आयलो, पूण ताच्या पयलें सत कोण? बाप सत. सत्यवंत वयनी सत्यवंत बळवंत नीतिवंत देव तो. सर्ग आनी संवसारासो एकच मात्र धनी तो. सत्यवंत बळवंत नीतिवंत देव तो. सर्ग आनी संवसारासो. देखून देवाची जीक, सर्गीच्या राजाची जीक, स्वताची जीक, मोगाची जीक, उजवाडाची जीक पळोवन आमी संतोष पावपाचे. न्ही संवसाराची जीक
न्ही तुजे इश्टाची जीक जावं पुरो इश्ट तुमी बरे इश्ट बरें करून सोर नागोवन तुमी बरें करून बसून खातात तुमी जिखल्यात ती जीक न्ही सत जिखलेलें पळोवन संतोश पावता मोग देखून तुज्या खाशा भावाक जाल्यार रे तुज्या इश्टाक जाल्यार रे ताका कितें जावन स्वता वरवीं ताका जिवीत मेळना जाल्यार खरो मोग संतोश पावता जावं पुरो भावाक या भयणीक या इश्टाक हे कश्ट सोसूंक पडले व्हडनी पूण खरो मोग आसा जाल्यार त्या कश्टा वरवीं त्या पिड्या वरवीं ह्या संकश्टा वरवीं आज जावं पुरो खरो मोग आसा जाल्यार ताजें बरेंपण पळोवंक खरो मोग ताजो संतोश मोग सगळें सोसून व्हरता सगळें सोसून व्हरता कश्ट येवन दित नांगी आतां परस उलयता उलयता म्हजो भाव म्हणलो सोबार जाणांक असली पिडा तसली पिडा हांवें सांगलें कोणाक न्ही येवची आसात ती थोड्यांक पयलें थोड्यांक मागीर पिडा म्हणली प्राय जाता जाता एक ना एका तरेची पिडा तुका म्हाका आमकां येवंक आसा गिना येता गिना येदोळ आयल्या गिना येवन गेल्या गिना आनी मुखार येवची आसा गिना नाजाल्यार हे धाकट्यारांनी आस्पत्र्याक घाल्याक नर्सांक घाल्याक न्ही लिंडा तुवें इतलें घालें MBBS MD केल्ली कित्याक म्हळ्यार सर तो न्ही हांगा कितें बरयलां मोग सगळें सोसून व्हरता सगळें सोसून व्हरता तुका मोग आसा जाल्यार तूं खरो मोग जेजूचो तुका आसा जाल्यार कश्ट आमचेर आयिल्ल्या वेळार तुजे दिश्टांव लायता मेळटलो दैवीक आदार म्हाका गळाय नासता पळय न्ही खरो मोग तो कश्ट आयल्यार म्हजो जेजू म्हजे समें आसा पिडा आयल्यार म्हजो जेजू म्हजे समें आसा इल्लें फाटीं पडलें सोंसणिकायेन राखोंक म्हजो जेजू म्हजो समें आसा आज हांव उक्त्यान सांगता ह्या दोगांय भयण्यांक रेचेलाक आनी मिशेलाक साबार तेंपा उपरांत ताची सोंसणिकाय ताचो भावार्थ तांचे कितें बरवसो देवाचें उतर सत मानून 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 जायत्या वर्सां उपरांत तांकां भुरग्यांचे देण्यान दोगांयकी प्राप्त जालें जेजू घट्ट धर्न पातयेवन सत मानून विश्वास दवरून धाकटरांनी जायना म्हळ्यार ना साध्य ना म्हळ्यार जेजून तें साध्य म्हणून तुमच्या मुखार आज दोगांय भुरग्यांक समर्पण केलां की ना देखून आज भाव भयणीनो मोग सोंसणीक देखून खंयच्याय कश्टां कांता वेळार तुमी भियोवची गरज ना खरो मोग तुजें तें आसा जाल्यार खंयचो तो मोग आमी म्हणटा न्ही तुजो मोग विचित मोग तुजो मोग पवित मोग तुजो मोग रुचीक मोग तुजो मोग स्वादीक मोग तुज्या मोगाक हांव तानेला सोमिया तुज्या मोगाक हांव बुकेला दनिया तुज्या मोगाक हांव तानेला सोमिया तुज्या मोगाक हांव बुकेला फाटल्या साबार दिसांत हांव हो भाव रॉबर्ट हांगा सुखान आसतना शुक्राच्या सोनाच्या रेत्रेक येतालो 2 दिसां पयलें ताका मागीर ताका थंयच आस्पत्रेंत वचून हांव मेळ्ळो तो म्हणटा म्हजी म्हणली कोणी ना फादर पूण थंय येवन देवाचें उतर आयकून म्हज्या जेजून म्हाका सांगात दिला ताज्या मोगान म्हाका धैर्य दिला म्हणलो कोणी ना बायल ना भुरगीं ना कोणी ना सुखान आसतना शुक्राच्या सोनाच्या रेत्रेक वता तो म्हणा कोणाक आयला गेल्या म्हणटा तो कोणी ना तुमची कोणी ना कुटुंबाचे आसा म्हजो जेजू म्हजे सवय आसा थोड्यांक तें आयकूंक नाका वो गेल्ल्या गेल्ल्यांक जेजू जेजू म्हूण सांगता खंय थोडी म्हणाली आनी ताका वसोवंक नाका उलोवंक नाका वो गेल्ल्या सगळ्यांक की कोणा विशयान सांगता देखून ताका थोड्यांक संवसारी मनशांक ते वसोवंक नाका पूण खरो मोग खंयच्याय परिस्थितींत तुका सोंड घालिना ओ संवसार तुका सांडीत तरी हांव सांसवना तुका हरमोनीस तुका खरीत अनाथ तूं न्हय येताना संवसाराक येताना कोण आसले तुमच्या सांगाता आमी संवसार सांडून येताना कोण आसा तुजे म्हणजे आमच्या सांगाता पूण संवसारांत जावं पुरो जल्म न्हू मरता पर्यंत वो आसा तो आसा पूण कितलो वेळ आसा कितलो तेंप आसा हांवें म्हज्या शिकोवण्यान पयलें सांगलां थोड्या काळाक थोड्या वेळाक मागीर तीं नपयस जातात पण सदां काळ आसचो कोण सदां काळ तुका सांगात दिवन तुका हर एका गरजान पावचो कोण जिनयेच्या पयण्यार सोमिया म्हजो खरो मोग तो जिनयेंतल्या हर एका गरजान म्हजो बरो इश्ट तो जिनयेच्या पयण्यार सोमिया म्हजो खरो मोग तो जिनयेंतल्या हर एका गरजान म्हजो बरो इश्ट तो जिनयेच्या पयण्यार सोमिया म्हजो खरो मोग तो जिनयेंतल्या हर एका गरजान म्हजो बरो इश्ट तो जिनयेच्या पयण्यार सोमिया म्हजो खरो मोग तो जिनयेंतल्या हर एका गरजान म्हजो बरो इश्ट तो जिनयेच्या पयण्यार सोमिया म्हजो खरो मोग तो जिनयेंतल्या हर एका गरजान म्हजो बरो इश्ट तो जिनयेच्या पयण्यार सोमिया म्हजो खरो मोग तो जिनयेंतल्या हर एका गरजान म्हजो बरो इश्ट तो जिनयेच्या पयण्यार सोमिया म्हजो खरो मोग तो जिनयेंतल्या हर एका गरजान म्हजो बरो इश्ट तो जिनयेच्या पयण्यार सोमिया म्हजो खरो मोग तो जिनयेंतल्या हर एका गरजान म्हजो बरो इश्ट तो जिनयेच्या पयण्यार सोमिया म्हजो खरो मोग तो जिनयेंतल्या हर एका गरजान म्हजो बरो इश्ट तो जिनयेच्या पयण्यार सोमिया म्हजो खरो मोग तो जिनयेंतल्या हर एका गरजान म्हजो बरो इश्ट तो जिनयेच्या पयण्या
तो आसा भाव भयणीनो. देखून कितें वाचलें तुवें? मोग सगळे सोसून व्हरता. सोसून व्हरता. ओ मोग तुजे सगळें आसा जाल्यार वडोली बाबा विक्रमान सांगलां संपूर्ण मोग तुजें भें. जोनचे पयलें पत्र 4:18 1 John chapter 4:18. तो संपूर्ण मोग म्हणलो देव, संपूर्ण मोग म्हणलो जेजू, संपूर्ण मोग म्हणलो पवित्र आत्मा तुजें तें आसा जाल्यार हर एक आतारचें भें तुजें तावन धांवडयता. कसलीच भें बिरांत बेंबिरांत म्हाका ना, खंत म्हाका दोशी ना, धैर्य दिता म्हजो जेजू कश्टांत. कित्याक संपूर्ण मोग तुजें तें आसा तर मात्र हें साध्य. ऐका, मोग असलेले कडेन मोग असलेले कडेन बिरांत ना. बिरांत म्हणली ना. मोग संपूर्ण मोग बे दावंडायता. आनी संपूर्ण मोग कोण मनीस गे. मनशाचो मोग खापाटी मोग ओडो सांगला बाबा विक्रमान. असली मोग नाही. खरो मोग असलो मोग अजून पर्यंत कोणी केल्लो ना. जेजू बरी मोग म्हाका कोणी दिल्लो ना. असलो मोग अजून पर्यंत कोणी केल्लो ना. जेजू बरी मोग म्हाका कोणी दिल्लो ना. बेश्टेंच हांवें ती कांतारां कडूनात, जानवायन कडूनात, म्हज्या खुद्द अनुभोगान हांवें घडल्यात. सर हर एक कांतार म्हज्या भावार्थाची साक्ष, हर एक कांतार म्हज्या अनुभोगाची साक्ष. देखून नियाळकन पळया तातूंत कितले स्वत आसा वैगिनीक पळया. देखून हांगा तेंच मोग सगळे सत म्हणता. सगळं मोग सत मानता. देखून सबारपुटी करो मोग करतले सत मानून खापाट्यांच्या हातांत, दुश्ट्यांच्या हातांत, सोरांच्या हातांत ती पडल्यात. जेजू पडोवं नाय. जेजू पडो नाही बाबा बहिणीनो. जेजून जुदासाक दाखयलो कापाटी मोग गी असली मोग. पण जुदासान जेजूचो केल्लो. जेजून जुदासाक दाखयलो असली मोग वय मग, पण जुदासान केल्लो जेजूचो मोग. देखून हांकां कितें वाचलें आतां? सगळे सत म्हणता, सगळे बरवसता. पळय न्ही गी. देखून सबार मोगाक कितें म्हणटात घात केल्ले, विश्वासघात केल्ले जायते आसात. मोगान दिल्ली सेवा त्या खातीर केल्लो घात, ह्या दाखयल्या मोगाक घात, ह्या कश्ट आकांता वेळा पावोन खरो मोग दाखयल्याक घात म्हणटा न्ही तो विश्वासघात. देखून सांगलें पातकाक बक्षांनी आसा, घाताक बक्षांनी ना म्हणचें हांवें ताका. देखून हांगा तेंच सांगता सांग पावलो कितें म्हणालें? सगळे सत म्हणता, सगळे सत मानता, सगळे बरवसता, सगळे बरवसता, आणि सगळे सांबाळून व्हरता. मोग सगळे सांबाळून व्हरता. खरो मोग असल्यार सुख दुख कश्ट अनवरां पिडा शिडा सगळे सोसून व्हरतात. हांवें कितले जाण असली मोग आपणायल्यांक हांवें पळयलां. सगळे कश्ट आकांता वेळार सुखांत आनी दुखांत म्हणून भास दितात वेळार खरेंच पाळटात. पिडेंत आनी भलायकेंत म्हणली भास दितात वेळार थोडे खरेंच पाळटात. पण जायतीं आसात 100रांत 90% आसात पाळिनात. तांकां तें वजन जाता या बर्डन जाता. ना आवय बापायचो मोग, ना घोव बायलेचो मोग, ना भुरग्यांचो मोग, ना भुरग्यांक आवय बापायचो मोग, ना भाव भयणीचो मोग. देखून आज भाव भयणीनो तो खरो मोग न्ही. देखून खरो मोग हें सगळें सोसून व्हरता. मोग केदींच सराना. सराना. मोगाक मरण ना. मोगाक मरण ना. जेजून मोग केलो त्या मोगाक मरण आसा, अंत आसा. सांगा, अंत नातलेलो मोग, शाश्वीत मोग, सदां काळ उरचो बाळचो मोग. मोग सराना. उरलें बरें सरता. तुजें धन दिरवें सगळें सरता, पूण मोग खरो मोग सराना. भाव भयण जेजून दाखयलो मोग सरला गे. ह्या आवय बापायन भुरग्यांक दाखयलो मोग सरता गे. ती सरल्यार तांचो मोग सरता गे. चिंतून पळया. देवान पातक्यांक दाखयल्लो खरो मोग सरता गे. सदांच उरता, सदांच बाळटा. मोग सराना. प्रावेदेचे उलोवणे अखेर जातले. विचित्र भासांनी उलोवचे देणे समाप्त जातले. ही देणी आमी मुखार दवरची न्ही भाव भयणीनो. ही देवान दिल्ली देणी ती समाप्त जातली. तुजें शिकाप, तुजी जानवां समाप्त जातली. आनी तुजी कितलीय देणी आसूं दी, तुका गायन करचें देणें आसा, नाचचें देणें आसा, आनी खेळचें देणें आसा, आनी खंयचें देणें आसूं दी, ह्या म्हाका शिकोवन दिवचें देणें आसा, कितलो काळ पर्यंत.
समाप्त जातले. हांवें सांगलां तुमकां हाजे पयलें म्हज्या शिकोवणेन सांगलां आतां जावं प्रो म्हाका त्राण आसा हांव पांयार उबें रावंक शकता आनी सगळो दीस हांव तुमचे कडेन उलोवंक शकता. वेळ येतलो उबें रावंक जावचें ना म्हाका. अशें बोब मारूंक जावचें ना म्हाका. कदल दोन काही कॉलर मायक दोन कालेंगी येयल्लें तकली हालोवन हालोवन सांगचे दीस येतले. हांव नेना. पूण हांगा बरयलां कितें बरयलां प्रवाद करचें देणे समाप्त जातलें. विचित्र बसांनी उलोवचें देणे समाप्त जातलें. सगळें समाप्त जातलें. आमचे पयलें आशिल्ले आसात की ना. हांव ह्या हातूंत मिसावांत भरती जाता जाताना सबार जाण म्हणटालें फादर फ्रांसीस रेबेलो फादर युजीन रेबेलो ते देवाचे उतर दिवन जायत्यांक जिजसाचें हाडटले. मागीर आमी ह्या हातूंत कामांत मिसावांत आमी मेथर जावन आसता आसतना ताका खबर मेळ्ळी ना आतां ताका उबें रावंक जायना तो बसोन देवाचें उतर दिता खंय. फादर युजीना पयलें ज्या बरी आतां ते डिलिव्हरन्स मिनिस्ट्री कंटिन्यू करूंक जायना आतां ताणें सोडल्या खंय. खबर जातलें. ही देणी आमी गट्ट धरची नाकात. म्हाका शिकोवन दिवचें देणें मेळ्ळां म्हणून ह्या म्हाका सगळें चलोवन व्हरचें आडालतेदार करचें हें परत समाप्त जातलें भाव भयणीनो. कितलो काळ उरतलें. पूण उरचें एक आसा कितें तें कित्याक आमची सणवाय अपूर्ण आनी आमचे प्रवादी अपूर्ण. सगळें अपूर्णंत. कोणीय जावं दी ह्या संवसारांत केदो व्हडलो जावं दी आदावतावन आतां जल्मलो अब्राम जावं दी कितलेय जावं दी दावीद जावं दी या आनी कोणी जावं दी ज्यूचे कोणी शिस्त जावं दीत कित्याक पावल जावं दी या पेद्रू जावं दी सगळें अपूर्ण. पूण संपूर्ण आसा तें आयलेल्या वेळार अपूर्ण आसा तें नास जातलें. ती संपूर्ण काय संपूर्ण कोण. संपूर्ण म्हणल्यार एकलो आसा कोण तो जेजू मात्र. बाप आनी पूत एकच. संपूर्ण जाल्लो आयिल्ल्या वेळार अपूर्ण म्हणलें तुजें तें आसलें तें नास जातलें. देखून तो संपूर्ण जाल्लो जेजू तुजें तें येवंक जाय. संपूर्ण म्हणलो जेजू तुजें तें येवंक जाय. त्या जाल्यार तुजें तें कितें अपूर्ण म्हणलें आसा जावं परावाद करचें तें आनी कितें आसा सगळें तें नपयस जाल्यार जेजू तुजें तें आसा जाल्यार जेजू समोग बापास वयमू वयमू जेजू कुरपा सर्गींची जानवाय सर्गींची सकत सर्गींची वयमू उजवाड सर्गींचो वय की न्ही. तो तुजें तें आयल्या वेळार अपूर्ण म्हणलो संवसाराक संबंद जालें सगळें संवसाराची जानवाय जावं दी संवसाराची कितेंय गिरेस्तकाय जावं दी वडवीकाय जावं दी कितेंय जावं दी तें नास जातलें. ताका चड मोल ना. देखून म्हाका खंयचेच ह्या संवसारांत तो हाका ताका कबळ हांव खंयच्याच विजमीत पावना भावा भयणीन. कोणाची खंयचीय जानवाय कितली व्हडली जानवाय आसूं दी कोणाक गोल्ड मेडल मेळ्ळें आनी काल रँक मेळ्ळें हांव विजमीत पावना. कित्याक म्हळ्यार हांगा बरयलां संपूर्ण म्हणलो तुमचें तें येताना. पूण संपूर्ण आसा तें आयलेल्या वेळार अपूर्ण आसा तें नास जातलें. जेजू तुजें तें म्हजें तें आयल्या शिवाय भाव भयण कितेंच म्हजें तुजें आमचें म्हणलें कितेंच आमचें थंय पयस सरना. देखून तो जुवां बाप्तिस्तान म्हळें जुवांच्या वांजेलांत आवस्वर 3 आनी वळ 30 गी ताणें वाडत वाडत वचसय हांवें ल्हान ल्हान जायती जाय. ऐका तो वाडत वाडत वचसय. जॉन 3:30 तो वाडत वाडत वचसय. हांव ल्हान ल्हान जायतेसय. हांवें ल्हान ल्हान जायते ल्हान भुरग्यां बरी हांवें आनी तुवें आमी ल्हान जाय जाय. हांवें आनी तुवें जेजू मुखार ल्हान जायचे जाल्यार ताका आमी व्हड करीत जाय. लिफ्ट जीसस हायर लिफ्ट जीसस हायर लिफ्ट हिम अप फॉर द वर्ल्ड टू सी. आयकोना तुमी हायर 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 लिफ्ट जीसस. ताका आमी जितलें उंच उबारता तितलें आमी ल्हान जायचे. कितें म्हणालो जुवान बाप्तिस्त ताणें तो वाडत वाडत तो वचसय. वाडत वाडत वचसय. हांव ल्हान ल्हान आनी हांवें जायतेसय. ल्हान ल्हान जाय हेजे ल्हान भुरग्यां बरी जावचें म्हळ्यार तें जावं पळय तुज्या कुडींत तुका तुजी जडाय 100+ आसा थंय ल्हान जावचें न्ही. तें ल्हानपण न्ही. भुरग्यां बरी भुरग्यां सारकें मन भुरग्यां सारकें चिंतप देखूनच आतां मोगा विशयान दिलां. देखून मागीर सांगलां हें प्रवाद करचें तें समाप्त जातलें आनी कालें संपूर्ण कालें समाप्त जातलें. विचित्र बसांनी उलोवचें देणें समाप्त जातलें. जानवायेची देणी नपयस जातली. कितली जानवाय आसूं न्ही कितली जानवाय जोडिल्ले केदे केदे व्हड. हांवें सांगलां न्ही स्टीफन हॉकिन्स
तो म्हणटालो ताच्या जन्मांत ताणें रिसर्च करून सोदना करून म्हणलें देव ना म्हणटालो तो स्टीफन हॉकिन्स 2017 स्टीफन हॉकिन्स मेलो आतां देव म्हणटा स्टीफन हॉकिन्स ना म्हणून ताची जन्म आसा गी तो आसा गी आनी इतलें सोदून काडले पळय व्हडले व्हडले जानवाय आसात गे ते तांची जानवाय आतांच्या जानव्याक ती जानवाय तांगे मातयेन पुरल्या आनी मुखार येवची आसा आतांची मागीर ते पुरतले आमकां पुरल्या बरी पूण एक मात उरतलें सराना कितें सराना मोग मात्र सराना आनी कितें आयका हांव भुरगो आसतना भुरग्या बरी उलयतलो भुरग्या बरी समजतलो आनी भुरग्या बरी चिंतलो न्ही आमी भुरगीं आसता देखून आमी मिसाज सुरू विचारले कोणाक आतां पाटी वचोंक जाय गी भुरगीं जावंक जाय गी भुरग्यां बरी न्ही भुरग्यां बरी न्ही इंग्लिशांत आसात चायल्ड लायक आनी चायल्डिश म्हणून 2 शब्द आसात चायल्ड लायक म्हळ्यार भुरग्यां बरी जावचें खालती सादी बोळी चायल्डिश म्हळ्यार भुरग्यां मोतीन आमी प्राय जाल्यार आनी भुरग्यां बरी भुरग्यां मोतीचे चायल्डिश म्हणटा आमी म्हळ्यार प्राय जाल्या जाल्यार आतां एक जबाबदारी ना काले म्हणटा एक सारकें सगळ्यांक सांगता बरसतना न्ही तातूंत फरक आसा हांगा कितें वाचलें तुवें हांव भुरगो आसतना भुरग्या बरी उलयतलो भुरग्यां बरी उलयतलो भुरग्या बरी समजतलो आनी भुरग्यां बरी चिंतलो वय की न्ही ल्हान भुरगीं कशीं आसा तांचें चिंताप कशें आसा देखून हांवें सांगलें ल्हान भुरग्यांची चिंताप तांचे थंय ना जातकात ना धर्म ना वडपण ल्हान व्हड ग्रेस्त दुबळो कसलेंच मनोभाव म्हणल्यार तांचे ना सक्कळ सांगाता म्हणून हांव तुगे गोरो तूं काळो म्हणलें तें चिंतिनात न्ही बदलाक कदळ तशें चिंचे कोणे आमी पूण तांचे काळे जावं दी गोरे जावं दी आसतना तांचे दांत दोवे हांचे दांत आसा न्ही ओ ते कळटो तुजे दांत दोवेत गी म्हणून जावं पुरो दोवे आसलेलो आपल्या गोरो आसलेल्याचे तर दांत पुराय खावन खावन चॉकलेटां खावन खावन काळे जाल्यात कोण ना पण त्या दुबल्या धाकट्याक काळ्याक कांय खावंक मेळोना देखून ताजे दांत आनी की परत जळटात दोवे दोवे त्या दाळ तुका आनी म्हाका आमकां कळजे तो कितलो सादो बोळो म्हणून हांव म्हज्या हंकारान म्हज्या ग्रेस्कान खावन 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 किडेरी जाल्यात म्हजे दांत ही करतना त्या दाळ म्हणून तुका आनी म्हाका आमकां इल्ली समजून येयची देखून जो भुरगो आसतना भुरग्यां बरी करतलो आतां जाणटो जाताच भुरग्यापणाचे सर संगती हांवें सोड सोडल्यात भुरग्यापणाचे म्हळ्यार संवसाराक समजले जावं पुरो हांवें पुराय सोड सोडल्यात आतां आमकां आरसांतल्यान दिसता तशें गैरें गैरें दिसता पळया न्ही म्हळ्यार आतां पुराय गैरें गैरें दिसता खंय आतां आमी पळयता आरशांत पळयल्यार कशें तुमी असल्यात गी झेरॉक्स कॉपी आनी असली कॉपी फरक आसा की ना फरक नाल्यार तुमचें आधार कार्ड पळया तुमचें आधार कार्ड पळयल्यार तुमकां फरक कळटा वय मू हे उतरां सोरती कळटा सांपवलां म्हणजे तशेंच ते जाळ भशेन आधार कार्ड नातलें नाजाल्यार तो आरशा बदलाक आधार कार्डा बरी दिसता म्हणटालो आमकां आमी आरशांत पळयतना कशें दिसता गैरें गैरें दिसता पूण उपरांत आमी मुखामुखी पळयतले हांव मुखामुखी सरस्परा मुखार आमी नितळ जावन पवित्र जावन भाग्यवंत जावन सर्गीच्या राजाक आमी तयार जावन ल्हान भुरग्यां बरी जेवन देवाक आमी मेळटा तर आमी मुखामुखी आमी देखतले हांव आतां थोडे थोडे मात्र हांव जाणा देखून आतां आमी कितलीय समजून घेतल्यार देवाचें उतर गुंडायेन नियाळ केल्या केल्यार आमकां थोडे थोडे मात्र आमकां कळी जाता आमी जाणा पूण उपरांत देव म्हाका वळखता तसोच ताका हांव वळखतलो ही स्टेज म्हणटा आमी ह्या स्थानार हेजे हांवें आनी तुवें आमी वचता न्ही लुकाच्या वांजेलांत आवस्वर 10 आनी 22 लूक चॅप्टर 10 वर्स 22 देवान वळखोवचें आनी आमी देवाक वळखोवचें कशें ऐका सगळें म्हज्या बापान म्हज्या अधीन केलां जेजू बापाक वळखल्या बरी तुवें आनी आमी बापाक वळखासी जेजू कशें बापाक वळखलो तशें तुवें आनी हांवें आमी वळखासे हांव सगळें म्हज्या बापा विशीं जाणा पूत कोण म्हूण बापा शिवाय हेर कोणूच नेना आनी बापय जाणा पुता विशयान सारकें जाणा संपूर्ण तरान जाणा बाप कोण म्हूण पुता शिवाय आनी कोणाक पूत बापा विशयान कळीत करूंक कशी व्हरता ताचे शिवाय हेर कोणूच नेना पळया न्ही जाणा जावचें म्हळ्यार तशें आनी आतां फाटीं यायच्या दुसऱ्या वचपाक जेन्ना आमी मुखामुखी देव आमकां वळखता आमी देवाक वळखता तेन्ना पूण उपरांत देव म्हाका वळखता
तसोच ताका हांव वळखतलो. ही कितें म्हणटात परिस्थिती उपजाची. हांव म्हज्या देवाक वळखला आनी तो म्हाका वळखला. भावार्थाची भरती म्हळ्यार ही भाव भयण. म्हजो बाप म्हाका वळखता हांव आनी म्हज्या बापाक हांव वळखता. कशें एक ल्हानशें भुरगें आपल्या खऱ्या बापायक वळखता आनी तो खरो बापूय खऱ्या मोगान त्या भुरग्याक वळखता. त्या दाळा थंय भें ना, भिरांत ना, कावजिनी ना, आकांत ना, म्हाका हें जाय तें जाय म्हण इसाची गरज ना. तुज्या म्हणजे आमच्या भावार्थांत आमी ह्या हंताक पावत जाय. म्हजो बाप म्हाका वळखता आनी हांव म्हज्या बापाक वळखता. तेन्ना खंयचोच काय म्हणटात दुभाव ना. देखून भावार्थ घट कर, दुभाव पयस कर, वायटा वेगनांतले सदांच तो निवा. भावार्थ घट कर, दुभाव पयस कर, वायटा वेगनांतले सदांच तो निवा. आज तुवें आनी हांवें आमच्या आत्मीक जिणेंत वो संबंद जोडिचे. बाप म्हाका वळखता, हांव बापाक वळखता. कशें जेजून म्हळें जोहांच्या वांजेलांत 10 आनी 30, जॉन चॅप्टर 10 वर्स 30, हांव आनी बाप एकच म्हणटा जेजू. त्या भाशेन जॉन चॅप्टर 10 वर्स 30, हांव आनी बाप एकच. देखून आज तुवें आनी हांवें म्हळ्यार कांयच म्हाका ना दुबाव म्हणलो ना. हांव म्हज्या बापाक वळखता, हांव म्हज्या रचणाराक वळखता. आज तुजो आनी म्हजो आमचो आत्मीक संतोश आयजे वो जेजू थंय हांव म्हज्या बापाक वळखला. आनी तेंच न्ही जेजू आशेता तेंच न्ही. आमी वचता जोहांच्या वांजेलांत 17:3 जेजू कितें म्हणटा? देवाक महिमा केदाळ जातात, बापाक केदाळ महिमा जातात. ते सासनीक जिवीत ते सासनीक जिवीत तुका आनी म्हाका आमकां केदाळ लाभता. तुका एकल्याक खऱ्या देवाक आनी तुवें पाठयलेल्या जेजू क्रिस्ताक वळखचे. पळय तूं वळखलाय गी जेजूक तुमी वळखल्यात गी, बापाक तुमी वळखल्यात गी म्हणलें सवाल. आज हांव धैर्यान सांगता हांव जेजू खरेंच वळखला आनी जेजू मुखांत म्हज्या बापाक वळखला. देखून हांवें ते कांतार केला, देवाक मानवाल्यार मेळटली शांत, जेजूक वळखल्यार. आज हांवें शांती आपणायल्या, जेजूक वळखोन न्ही इतल्यो रेती रेदून इतले तुमकां शर्मावन दिवन बी नाकात. हांवें शांती जोडल्या न्ही इतलीं वर्सां 26 वर्सां कळनासतना रेती रेदून ह्या कितल्यो शिकोवण्यो दिवन ह्या इतलीं कांतारां कडून हांवें शांती जोडूंक ना बी नाकात. ह्या कितलीं कारबारां करता दाखोवन हांवें शांती जोडूंक ना. ह्या कितल्या जाणांची वळख आपणावन हांवें शांती जोडूंक ना. आज हांवें शांती जोडल्या तर धैर्य हांवें जोडलां तर मोग हांवें आपणायला तर जन्मय म्हाका दिल्या तर केवल एकच जेजूक वळखून उठा उठा प्राणिया सांडा सांडा संसार माया पाठ करून येया वळखा. आज जर तर कोणी केदो ओडलो आसून कितलो ग्रेस आसून पदवेदार आसून शिकपी आसून रँक होल्डर आसून आनी कितलेंय शिकोवन PhD 1 न्ही 10 PhD केल्ले आसून जर तर तो या तें या ती जेजूक वळखोंक ना जाल्यार ती कोणूच न्ही, कितेंच न्ही, कांयच न्ही. संपूर्ण तरान वळखोवचें म्हळ्यार हें भाव भयणी न्ही हांवें सोनात जोडल्या न्ही हांवें ग्रेस्काय आपणायल्या न्ही हांवें पदवी जोडल्या ना. ससनाचें जिवीत हें तुका आनी तुवें धाडलेल्या तुज्या पुताक वळखोवचें सतमानचें. आनी तें जाताना कितें जाता मुखामुखी तुमी पळयतना देव तुका वळखता, तूं देवाक वळखतना त्या दाळा तुजें थंय कितें बरोवन येता आयका लास्ट निमाणी वळू अशें आसता. भावार्थ तुप जाता, बरवसो तुका आसा वय आनी मोग तुजे थंय दिसून येता. ही तीन मात्र बाळटात आनी उरतात आनी उरा जाय. तुजे थंय भावार्थ आसा जाय, तुका बरोवसो आसा जाय, मात तुजे थंय मोग आसा जाय. ही 3 मात्र बाळटात, उरले खंयचेच बाळाना उराना. तुज्या निमाण्या घडये तुजे थंय येन बरोवन ओमतो जमापान तुजे थंय ना जाल्यार तूं भियेताय, कावजेताय, आकांताय, ह्या संवसाराक आशेताय, तुज्या घरच्यांक आशेताय, गोवाक आशेताय, बायलेक आशेताय, भुरग्यांक आशेताय आनी कोणाक आशेताय. ओलो म्हजो दोडू, म्हजें भांगार, म्हजी आस्त, म्हजी गिरेस्कार, म्हजें घर, म्हजें. देखून हांवें ते कांतार घडला न्ही, देव तुका
संसारा देवस तुका म्हज्या घरा डिवायन टावरा देवस तुका कारबारा पुनरुरांत जेरीचे कारबारा देवस तुका दळबारा सगळ्या संवसारार ताका नांव वाडला म्हणून कांय प्रयोजन ना खंयचेंच उपकारा पडना देवस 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 खंय व्हरून पुरतात म्हाका कितें खबर माडा म्हणान गे केळंब्याच्या म्हणान गे आनी खंय हे मात्र बळटा कितें बळटा भावार्थ तुजो बरवसो कोणाचेर तुका आसा बरवसो आनी मोग आनी कितलो मोग तुवें जोडलाय आपणायलाय म्हणलें हें मात्र बळटा आनी हांतूय तिनां ती कितें तें पूण हांचे मदें मोगच श्रेष्ठ केवल मोग मात्र सस्तनाच्या सस्तनाक उरसो तुजो भावार्थ तुज्या संवसारी जिवितांत अंत जाताना त्या भावार्थाची जाली अखेर बरवशाची जाली अखेर पूण तुवें आपणायलो तो मोग तुवें जमो केल्लो तो मोग तुका व्हरता तुका उखलून व्हरता आनी मोग म्हणल्यार सरस्परा सवें मोग म्हणल्यार जेजू सवें मोग म्हणल्यार पवित्र आत्म्या सवें त्रिएक देवाच्या गोपांत तुका व्हरून दवरता तो जावन आसा खरो मोग दैवीक मोग क्रिस्तसो मोग तो कसो तो आटापसो विसरोंक कोणाक जाय तो मीत मीत नातलो लोक क्रिस्तास ताजो मोग करा आनी उरलो मोग पुराय नपयस जाता भावमेन नपयस जाता संवसारांत कोणासूं कितलोय तुमी मोग केल्यार तो उरना आनी तो सदांच बाळाना भियेनाकात हो एक मोग मात सस्तनाक उरसो मोग आनी बाळसो मोग तो मोग आपणाया आनी तो मोग तुका मेळ्ळो तर हेच्या पयल्या वाचपान तुमी आयकतात नवें जेरुजालेम संतोश बरी तुजें जीवन ऐका इसायाच्या बुकांत वचवर 60 आनी 6 वळ 10 जेरुसलेमा सवें संतोष बरीत जाया आतां जेरुजालेम म्हणजे इस्रायलांतले जेरुजालेम न्ही उगडापणाच्या बुकांत वचवर 21 वळ थंय दिल्या नवें जेरुजालेम सर्गीत हांव देवून येवचें जेरुजालेम ऐका उगडापणाच्या बुकां वचवर 21 वळ 1 ते 3 तेदवा हांवें एक नवो आकाश आनी एक नवी पृथ्वी देखली नवी पृथ्वी हांवें देखली पयलेंचो आकाश आनी पृथ्वी ना पयस जाल्ली देखून जेजूच्या मोगांत आमी जियेत आसतना पयलेंचें जिवीत नासाचें जिवीत काळोखाचें जिवीत पातकाचें जिवीत संवसारी संबंध जाल्लें जिवीत वसा जाय नासायचे दर्योय नास जाल्लो हें संबंध जाल्लें सगळें नास जालें आनी हांवें पवित्र शहर नवें जेरुसलेम ह्या जेरुसलेमाचे संदेश जाया सर्गीत हांव देवून येता हांवें एक नवें शहर पळयलें नवें जेरुसलेम पळयलें आतां फाटीं जेरुसलेमा संतोश बरी जाया म्हळ्यार तूं या आनी तूं एकवटांत आयलाय गी नव्या जेरुसलेमाच्या तूं एकवटांत आसाय गी नव्या शहरांत म्हळ्यार सर्गीच्या राजांत ल्हान भुरग्यां बरी जावन तूं प्रवेश जालाय गी म्हणलें सवाल आनी त्या कितें जाता संतोश बरी जाया तिचो मोग करतल्या सगळ्यांनो तिचे पासत उल्हास करा आनी ते जाळा उल्हासत उल्हास संतोष पावा उल्हास पावा सर्गात हांव संदेश आयला हांगा संदेश न्ही हांगा तुवें मोग केल्ल्या वरी तुका सर्गाक वचून सर्गात आसूंक रावूंक तुका भाग मेळ्ळा संतोष पावा उल्हास करा तिचे पासत रुदान करतल्या सोमेस्तानो संतोष बरीत जाया तिचे सोवे संतोष बरीत जाया संवसारांत रुदान आसलें हांगा जेजूनच म्हणा हांगा रुदान करतल्यांक सर्गीच्या राजांत माते वसवांजेला वसवर 5 वळ खंयची ती 3 गी रुदान करतल्यांक रुदान करता ती कितली भागी देव तांकां बसयतलो हांगा रुदान जावं पुरो पूण वो मोग तुवें आपणायला तर थंय जावन आसा आराधन संभ्रम आचारान देखून संतोष पावा दुसरी बसवण दितली तिची स्थानाची वोन दादोशी जाया तिच्या भरलेल्या हृदयांतले आनंदान पियेया आनंदच आनंद कशें पळय बुकेल्ल्या भुरग्याक पानो दितस संतोष भरता आनंद भरता उल्हास भरता रडणे रावता रुदान रावता हें तुमी सगळे अनुभव केला मात तुमकां उडास ना तितलोच रडयल्या वेळार तुमच्या आवयनी दिवना गी तुमकां पानो दिवना तेचा संतोष बरी जावना ते उल्हास बरी जावना ते भूक गेली थान गेली म्हणून परतून सुटसुटीत जावना ते त्याच भाशेन आत्मीक तान आत्मीक भूक अशी तुजी तामतार भाव भयणीनो आमकां असलो अनुभव जाता रुदान पयस रडणे पयस वेळा पयस जाता कित्याक सर्वेस्पर अशें म्हणटा
एके न्हंये परी हांव तिका शांती धाडटलो. नाही हांवें सांगलां तुमकां हाज्या पयलीं न्हंय बरी तुमची शांती वाळटली. न्हंय वाळची पळयल्यार उदक रावता गी वळोन आसता. देखून हांवें सांगलां कालची शिकोण आखेर जाता तुमी आयकलां तो बरो. शांती वाळोनूच आसा जी एका दिसाक न्ही. पवित्र आत्मो सोयरो न्ही. तो तुजे सगळें आसा जाल्यार सदां काळ तुका सुख, सदां काळ तुका शांती, सदां काळ तुका समाधान, सदां काळ तुका जानवाय, सदां काळ तुका वयती उर्बा उमेद. देखून तो आमकां एक दीस बरी जानवाय मेळ्ळी, बरी शिकोवन दिली आनी एक दीस म्हजी शिकोवन पुरो टप्प म्हळ्यार जानवाय ना. खंय गेली? समजून घेया भाव भयणीनो. आमी संवसारी रितीन तयार करून येता जाल्यार खंडीत जावन तुमकां कळीत आसा जाल्लें जायचें आसलें येदोळ पर्यंत. हांगा उलयता कोण? चलयता कोण? चलोवन व्हरता कोण? हांगा कित्याक म्हणलें न्हंय भाशेन एके न्हंये परी न्हंय बरी हांव तिका शांती धाडटलो. शांती धाडटलो आनी बरोवन ओमत त्या वळा परी राष्ट्रांची संपत्ती. कितें सांग बरोवन दवरूंक या. पयलीं उणें आतां चड ना. म्हाका हांव तुमकां सांगता 26 वर्सां जावन सुरवेरताना तो त्या गरजे प्रमाणे त्या वेळाक त्या काळाक देंवनूच सायला, धाडनूच सायला, दिवनूच सायला देव. उडोला आमच्या बाबा विक्रमान सांगलें की थिंग कोणा कडेन इसारची गज पडोंक. म्हाकाय गज पडोंक ना, पडची ना. ह्या सेवेंत कोणा कडेन इसारची येदोळ पर्यंत म्हाका गरज पडोंक. खंयच्याय की इसारची गरज पडोंक. फाल्यां पयशांची सोडा, खंयच्या वस्तूंक इसारची गरज म्हाका पडोंक आनी पडची ना. कित्याक हांव जाणा हांव वळखलो म्हजो सरस्वत देव दुबळो न्ही. ताज्या ग्रेस्कायन ताणें आमकां ग्रेस्त केला. संवसारी रितीन न्ही भियेनाकात तुमी. चिंतू बरो संवसारी रितीन वाळोवनूच आसा. संपत्ती वाळोवनूच आसा, शांती वाळोवनूच आसा, जानवाय वाळोवनूच आसा, कृपा वाळोवनूच आसा, जिवीत वाळोवनूच आसा. देखून तूं देव दिता जिविताची झर जेजू दिता. जिविताची झर पवित्र आत्म्या थंय वाळटा. जिविताची झर, जिविताची झर, जिविताची झर, जिविताची वाळोवन आसा गी ना? वाळोवन आसा गी ना? थोडी तुमी पोर पळोवन आसात. पण हांव काल म्हणटा वाळची झर 26 वर्सांत हांव भोगोवन आसा. ती संपत्ती वाळटली आनी तिच्या बाळांक हांडयेर बसून व्हरतली आनी उस्क्यार खेळयतली. देखून पळय आनी जेजूच्या हातांत हांवें सांगलें जेजूच्या मोगांत हांव रावतां, ताज्या वेंगेंत हांव खेळटां. हो अनुभव तुमकां जातालो. कोण तुमकां हांडयेर बसयतालो न्ही? फादर जेरी भियेनाकात. म्हज्या पेकाट तितलें घटना तुमकां हांडयेर बसूंक. पूण तुका आनी म्हाका आमकां कोण हांडयेर बसयतालो? जेजूच्या मोगांत हांव रावतां, जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदतां. तो म्हाका धलयता, तो म्हाका न्हिदयता शांतीच्या ताच्या हांडयेंत, ताच्या वेंगेंत, ताच्या उस्क्यार. भाव भयणीनो हो मोग आपणाया तुमी. संवसारी मोग न्ही, ताजो मोग आपणाया. हो अनुभव तुमकां जाता की नांगी पळया. जेजून तुमकां ताच्या उस्क्यार बसोवचो, ताच्या वेंगेंत दवरचो आनी तुमकां हालोवचो दोलोवचो आनी तुमकां शांती दिवचो. अनुभव तुमकां जाता की नांगी पळया. आनी जशें एक आवय आपल्या भुरग्याक बसयता तशें हांव तुमकां बुजयतलो. बुजयलां कोणें? जेजू बुजयता, जेजू बुजयता म्हाका आनी तुका, तुका आनी म्हाका. संवसारी मनीस म्हाका बुजोवंक येदोळ कोणी आयिल्लो ना आनी येवचो नाका. संवसारी मनीस म्हज्या इतल्या आकांता वेळार कश्टा वेळार कोणी आयिल्लो ना, येवचोय ना आनी येवचेय नाका. कित्याक? बुजयतलो एकलो आसा. कोण तो? मुखार ऐका. जेरुसलेमान तुमकां बसवण मेळटली. तुमी हें देखतल्यात आनी तुमचें काळी संतोसतलें. हें बरें देखून साकोन आपणावन भोगून आमचें काळी संतोस बरी जातलें. तुमच्यो कुडी तणा परी फुलतल्यो आनी कुडी फुलतल्यो. सर्वेस्पराचो हात ताच्या सेवकांक उगडाप जातलो. सर्वेस्पराचो हात ताच्या सेवकाक उगडाप जातलो. हें बरें तुमकां कळी जायना भाव भयणी. हांवें कितें सांगल्यार तुमी चिंतू बरो वय कितें उलयता म्हणून. सर्वेस्पराचो हात ताका कळी जातालो आनी पूण ताच्या दुस्मनांक ताचो क्रोध. हाज्या पयलीं तुमकां आमी सत्राय दिल्या. सरस्वतीचे सेवक ताज्या माना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर वाव उरतात. तांच्या गन्याक वचनाकात. तांच्या खंयच्याच हाका तुमी अडकळ हाडी नाकात. हाडल्यार सरस्वतीचो क्रोध
निवळ पूण ताच्या दुस्मनांक ताचो क्रोध. देखून आमी आनी चड आनी चड ल्हान जावया, कालती जावया, सादी बोळी जावया, ल्हान भुरग्यां बरी जावया. त्या दाळा तुजें आनी म्हजें आमचें जातलें राज सर्गीचें. आनी सर्गीचें राज म्हळ्यार कितें? जेजू जातलो तुजो आनी म्हजो आमचो मोग. जेजूचेर आसलो तो भावार्थ बरोसो पाती आनी आमकां हाडटलें जिवीत. मात्र तुका ह्या संवसारांत कितेंच कांयच उणें जावचें ना. न्हंयच्या उदका बरी वळटली शांती आनी देवून येतली ती सर्गीची संपत्ती म्हळ्यार दया माया काकळूत मोग मैपास शांती समाधान संतोष उल्हास मात्र जाणवाय आनी सर तरेची कृपा आनी कितें देणी ताणें बसयलां आनी ती तुजी आनी म्हजी आमची जातली. ती संपत्ती जोडया आनी सदांच ल्हान भुरग्यां बरी जावन ताच्या मना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर आमी सदांच कालतेपणान बळेपणान सादेपणान भक्तीपणान आमी वावर करूंक कृपा मागया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.